आमकां जायते जाण म्हणटाले जेन्ना तुमी हांवें हातीं घेतलां तें तुमचे कडेन जावचें ना, I I T Subhash Phaldesai करून दाखयतलोच. आमी म्हणलें ना, आमी ताका लागून झगडटले आनी आयज हें आमचें उतर सत्य जाल्लें आसा. न भूतो न भविष्यती, केल्यानूय होते रे, पण आदी केलं पाहिजे, केल्यार जाता पूण करपा जाय. आमी करून दाखयलां आनी आमचे कडेन लेटर हातीं पडलां त्या प्रमाणे जे I I T सांग्यार येवपाची आशिल्ली ती I I T सद्याक एक हें जाता. आज तुमी हे सगळे प्रोजेक्ट हाडटाय ते तुमी आमचे गोंयचे लोकांचे, गोंयांत कितें रेवेन्यू येवपाचें तें कांयच चिंतनाय. आतां जसो हो I T project आसलो हितूंक आमचे गोंयचे वो सांगेचे वो गोंयचे कोणाकूच कांयच नासलो आनी गोंयाक रेवेन्यू नासलो. आयज आमी त्या जाग्यार वचून आमी रिपोर्ट केल्लो आहा, झाडां कितलीं आहा ती सगळीं तुमी पळयला पळयतले. पूण हो आमदार पळय म्हणटा न्हू, म्हाका ताका तेजें नांव घेवपा पसून म्हाका आतां बेजार सो येता परत परत. ताका लागून आमदारूच म्हणटा तो इतलो फोटींग म्हूण आख्खा म्हाका आख्ख्या सांग्या न्हू, आख्ख्या गोंयान न्हू, आख्ख्या भायर आख्ख्या संवसाराक घातलोला इतलो फोटींग म्हणटा मनीस. आनी तो फोटी इतली फोटी मारून ताका ताका कशी फोटी मारपा तें तोंडांतल्यान उतर येता आमकां कळना. अरे बाबा, तूं एक मिनिस्टर जावन तूं बरें पोजिशनाचेर आसा, मातशें तुजी मर्यादा सांबाळ, मर्यादा मातशें दवर. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें, शेताची कणसां. अरे शेताची कणसां, तूं शेतकार म्हणटा जाल्यार शेताची कणसां खंयचे तेंपार मेळटा ती तुका खबर ना. तूं कणसां दाखय, कणसां दाखय म्हणटा कितें, आतां मातशें थोडे दीस राव, तुका कणसां न्हू आख्खें भात दाखयता आमी. जी आमी स्वताच रोवपाक कॉमेस केला तेजें आख्खें तुका भातूच दाखयता. आनी तें आमी तुका तुवें पळय जें सांगलां न्हू त्या जाग्यार ना, त्या जाग्यार ना, त्याच जाग्यार दाखयता. तुका हांव एक चॅलेंज दिता, तूं एक प्रेस कॉन्फरन्स हिंग दिवपाची, सांग्यार दिवपाची, तूं खरीच तर हिम्मत आसा, खरीच तूं कापसाद आसा जाल्यार ह्या ह्या रिपोर्टरांक तुवें फेस करपाक जाय, नाजाल्यार तूं अक्षरशा फेल. हांव तुका ही चॅलेंज करता, तूं सांगेचो आमदार सांग्यार एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन दाखय. ही म्हजी तुका चॅलेंज मिनटनाची. बेश्टें थिंग वचोन बडबड नाका, बडबडान कांयच फायदो ना तुगेलो. आनी ही कशी जावची तुका सांगलां आमी, ही कशी जायना तुगे सपन. तूं कितलें तूं आतां हें हाडटा आमगे कोण तें ती 14 फॉर्म मागता सगळ्यां कडेन. अरे जायना तुज्यान तें घेवपाक जमण्यो, तुवें घरान दवर त्यो घेवन, कोणा हेगे कुडको तेगे कुडको घेवन तुगे घरा दवर, I I T जायना ती. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.